सगळ्यात पहिल्यात पहिले आज लायब्ररीच्यो सगळ्या जणांक खूप खूप शुभेच्छा. लायब्ररीच्या निमित्तात हांव आमच्या सेक्रेटरी असलेले लायब्ररी तिका विजीट केलो. आमच्या मदीं आसात आमचे लायब्रियन बाय वंदना नायक, ताका शुभेच्छा दिल्यो. शुभेच्छा दिवन हांव टोटल पुराय सेक्रेटरीची लायब्ररी पळयतालो. सेक्रेटरीची लायब्ररी तशी पळोवंक वचत जाल्यार फक्त सेक्रेटरी येता स्टाफ आनी विशेष करून लॉ डिपार्टमेंटाचो स्टाफ होच ही लायब्ररी यूज करता. म्हणजे म्हणणे की डिजिटल युगात तशी लायब्ररीचो यूज करप खूप कमी जायत आयिल्लो आसा. हांव आयच्या भुरग्यांक सगळ्यांक आव्हान करतां की तेंच्यांनी खूप मोठ्या प्रमाणात लायब्ररीचो यूज करपा खातीर सुरवात करचो. आयच्या दिसा हांव हें अनाउन्स करतां की प्रोफेशनल कॉलेजीस जेंका सेक्रेटरी लायब्ररीचो किंवा असेंब्लीतल्या लायब्ररीचो जेंका यूज करपाचो आसा तेंच्यांनी आपले पयलीं येवन लायब्रियना कडेन कार्ड करचें आनी आपल्याक जाय तेन्ना येवन ही लायब्ररी आनी लायब्ररींतली असलेली वेगवेगळी बुक्स ही बी वापरपाक जाता. आमी जर गोंयांत पळयत जाल्यार आमकां सगळ्या जाणांक गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी पणजेंतली पाट्यावयली सगळ्या जाणांक खबर आसा. तशी पळोवंक वचत जाल्यार इट इज अन प्राउड मोमेंट फॉर द गोवन की सेंट्रल लायब्ररींत वचून पुस्तक वाचप. त्याचबरोबर आमच्याकडे डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीज आसा नावेली हांगासर. आमच्याकडे 7 तालुका लायब्ररीज आसात. आमच्याकडे जवळपास 150 NGO लायब्ररीज चलयतात. हाजे व्यतिरिक्त आमकां प्रत्येक टाउनांत आमची टाउन लायब्ररी आसा साखळे कुंकळे आनी केपें हांगासर. आमच्यो प्रत्येक हाय सेकेंडरी कॉलेजीस आनी स्कुलांय बी आतां तांचे कडेन स्वताच्यो लायब्ररीज आसात. इतक्या मोठ्या प्रमाणांत आमच्या कडेन लायब्ररीज आसा पण ताचो कितलो उपयोग आमचे आयचे तरणाटे भुरगे करता काय कितें हो एक एकदां प्रश्न पडटा. आयज लायब्ररीच्या निमित्तान लायब्ररी येता आसतना की प्रत्येकान त्या लायब्ररींचो उपयोग करचो, पुस्तकांचो वापर करचो चडांत चड प्रमाणांत. आमी एक स्टेप फुडें वता आसतना डिजिटल लायब्ररी इन्फ्रास्ट्रक्चरांत चेंज करपा खातीर आमच्या IT डिपार्टमेंटाच्या वतीन ऑलरेडी लायब्ररी अपग्रेडेशन सुरवात केला. पुराय गोंयांतल्यो कमीत कमी जवळपास 100 प्रत्येक पंचायतींतली एक अशी मिळून 191 लायब्ररी रिनोवेट करपाचे आसा. सरकार जेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणात इन्वेस्टमेंट इन लायब्ररीचेर करता आसत जाल्यार म्हजी सगळ्या जाणांक एकदां कळकळीची विनंती आसा की परत एकदां आमी सगळ्या जाणांनी पुस्तकांचो यूज करपाक, पुस्तकांचो वाचपाक आनी बरोवपाकूय शिकचें. आमी पळयता की वाचप कमी जाल्ल्या कारणान बरोवपाकूय कमी जाल्लें आसा. जर वाचप वाडलें जाल्यार बरोवपाकूय वाडटलें. आयच्या भुरग्यांनी बरोवप, वाचप आनी बरोवप ह्या गजालीचेर भर दिवचो. हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक लायब्ररीच्यो खूप खूप शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं.